पयलो देखावो. भुरगो दुदाचें आयदन घेवन चलून वेता. 16व्या शेंकड्यांत आंकवार मारिया वेलंकनी तामिळनाडू भारतान हांगा 2 पावटी दिश्टी पडली. इतिहासा प्रमाणे एक ल्हान भुरगो एका गांवांत थावन दुसऱ्या गांवांत दूद दिवंक वेतालो. वाटेर तो थोपता आनी एका झाडा खाला विसव घेता. अकस्मात एक अस्तोरी आपल्या खांक्यान एका ल्हान भुरग्याक घेवन आसा ती ताका दिश्टी पडटा. ती अस्तोरी आपले ल्हान भुरग्याक पिवंक दूद मागता जे तो भुरगो खोशयेन दिता. म्हज्या भुरग्याक म्हाका इल्लें दूद दिवशी. ह्या म्हज्या भुरग्याक ताल लागल्या. म्हाका ताका पिवंक जाय. कोण तूं आनी हांवें तुका दूद दिलें जाल्यार म्हजें आयदन ते घातलें. भिवू नाका. हांव तुजी सर्गीची आवय आनी तुजें दूद उणें जावचें ना. अशें जाल्यार घे, तुका जाय तितलें दूद तुज्या पुताक पिवय. भुरगो आंकवार मारयेक आपलें आयदन दिता आनी ती आपल्या पुताक दूद पिवयता. दुदाचें आयदन परतून दिवन त्या भुरग्याचेर आशिर्वाद घालून ती नाच जाता. अरे, हें दूद आतां इतलें उणें जालां. आतां हांव म्हज्या दुन्याक कितें सांगू? भुरगो दुखी जावन आपले वाटेक लागता आनी आपल्या दोनयाच्या घरा पावता. अरे गोलू, आज कितें गोश्टी जालो? दूद सारकें हाडला मरे. दूद पातळ आसा जाल्यार तुजें सांबाळ. चल, तुजें आयदन उक्तें घेवन. सायबा, तूं म्हाका पाव. दूद उणें आसा तें हाणें पळयलें जाल्यार हो म्हजी चामडी काडटलो. पूण जेन्ना तो भुरगो आयदन उक्तें करता तें दुदान भरलोलें आसता. विजमीत घडलें. ते विचित अस्तोरेन विचवीत केल्लें. ती सगळी सुंदर अस्तोरी म्हाका पावली. कितें जालें ह्या भुरग्याक? पिसो जालो कसो दिसता. दुसरो देखावो. भुरगो परतून त्याच झाडाशी येता. सोबीत अस्तोरी, तुजें नांव कितें? काल तुवें सांगलां तशेंच घडलें. म्हजें दूद उणें जावंक ना. तुका दिनवासता. हांव तुजी सर्गीची आवय. म्हजें पुता आयकून घे. हांव सांगता तें आयकून घे. नागापाटना म्हणटा थंयसर वच आनी थंय तुका एक कॅथोलीक मनीस मेळटलो. ताका हांव संदेश दी. ताणें वेलंकनी म्हणटा थंयसर वचून म्हज्या नांवान एक कपेल बांदूंक जाय. पूण बाय, हांव एक पांयान थातो आनी नागापटना म्हणटा तें कितलें पयस. हांव थंयसर कसो वयतलो? त्याच वेळार त्या भुरग्याचेर उजवाड फांकता आनी ताचो पांय बरो जाता. आवय, म्हजो पांय दुखता. कोण म्हाका पावात. म्हजो पांय बरो जालो. हांव बरो जालो. आतां म्हज्यान चलूंक जाता. आतां म्हज्यान धांवूंक जाता. सरस्वराची आवय, तुका आर्गां, तुका दिनवास. तिसरो देखावो. रस्त्यार भुरगो त्या मनशा सवय सोदीत पावता. भुरग्याक, तूं कोणाक सोदताय? तुजें नांव कितें? म्हजें नांव गोलू आनी हांव तुका सोदून भोंवतालो. शेकी तूं म्हाका मेळ्ळो. सर्गीच्या आवयन तुका एक संदेश सांगला. सर्गीच्या आवयन? भुरग्यान त्या कातोलक मनशाक सगळी खबर सांगली आनी भुरग्यान सांगलोले पोरी त्या मनशान एक चुट्टाचें ल्हान कपेल बांदलें आनी आंकवार मारयेक भेटयलें. भलायकेच्या सायबिणीच्या नांवा खाल 17व्या शेंकड्यांत एक पोर्तुगेज धोंद्याचें तारून माकाव थावन सायलोनाक वेतालें. अकस्मात दर्यांत एक व्हड तुफान जाता. तारवार आसलेल्या पोर्तुगेजांनी आंकवार मारयेक समुद्राच्या नोखेत्राक व्हडल्यान उलो मारलो आनी भास दिल्ली. जोरी तोर ते ह्या तुफानांतले वाटवले जाल्यार
खंयच्या दर्या वेळेर पावले जाल्यार थंयसर ते तिच्या मानाक इगोर्ज बांदतले. तुफान थांबलें आनी तांचे तारू सेप्टेंबराचे 8 मारयेच्या जल्मा दिसाक वचून वेलंकनी वेळेर धोक्याक लागलें. पोर्तुगेजांनी आपल्या उतराक मान राखूंक जंय चुट्टांनी बांदलें मारयेचें कोपेल आसलें थंयसर ताणें फातराची इगोर्ज बांदली. वेलंकनी गांवांत सायबीन मायन जायत्या सणाक दिश्टी पडोवन जायत्या सणाक तिणें बेकोवणी फावो केली. जे पोरी ह्या अपंगूळ भुरग्याक तिणें बेकोवणी फावो करून आपलो संदेश त्या मनशाक पावयलो तेच पोरी आयज आमची सोर्गीची माय जायत्या तोरींनी आमकां राखता. मोगाल माये, आमकां तुजी जानवाय फावो कर, तुजी बेकोवणी आमकां दी. आमचे वरवीं तुमचो बरो संदेश आमी दुसऱ्याक दिवन एकामेकाच्या मोगान आनी एकवटान रावूंक आमकां तुजें बळ आनी कृपा मागता. आतांच आमी कांय बरो देखावो देखलो वालांकीन सायबीन दिश्टी पडली. थंयसर आमच्यांक वार मारी जायती कडेन दिश्टी पडली. तर नियाळ केल्या उपरांत आतां आमी धाकटेशें मागणी करतल्यो. मागणी भाशेन आमी एकूच कोण म्हणटल्यो. सगळीं आमी आमच्या बापा म्हणटल्यो आनी हांव ममान मरी म्हणटा तेन्ना पयलीं आमची तरणाटी रिया इंतेसांव सांगतली आनी मागीर ही भाशेन हो कोण आमी म्हणटल्यो. सगळीं बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गा जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्ल्यां बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां तारणें करून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. पवित्र सोबे पासत नमान मरी कुटुंबले सर्वेस पोवचिताय आसा. वस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदय तुझो पूत येसूस. सरकारा पासत नमान मरी कुटुंबले सर्वेस पोवचिताय आसा. वस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदय तुझो पूत येसूस. बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पत्क्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. गोराब्या पासत नमान मरी कुटुंबले सर्वेस पोवचिताय आसा. वस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदय तुझो पूत येसूस. बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पत्क्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. आवय बापाय पासत नमान मरी कुटुंबले सर्वेस पोवचिताय आसा. वस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदय तुझो पूत येसूस. बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पत्क्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. तरणाट्यां पासत नमान मरी कुटुंबले सर्वेस पोवचिताय आसा. वस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदय तुझो पूत येसूस. बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पत्क्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. ल्हान भुरग्यां पासत नमान मरी कुटुंबले सर्वेस पोवचिताय आसा. वस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदय तुझो पूत येसूस. बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पत्क्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. पिडेस्तां पासत नमान मरी कुटुंबले सर्वेस पोवचिताय आसा. वस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदय तुझो पूत येसूस. बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पत्क्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. पदेसान वार कोतल्यां पासत नमान मरी कुटुंबले सर्वेस पोवचिताय आसा. वस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदय तुझो पूत येसूस. बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पत्क्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. वावराड्यां पासत नमान मरी कुटुंबले सर्वेस पोवचिताय आसा. वस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदय तुझो पूत येसूस. बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पत्क्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. गोरिबांनी गोजेवंतां पासत नमान मरी कुटुंबले सर्वेस पोवचिताय आसा. वस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदय तुझो पूत येसूस. बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पत्क्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. सगळीं बरोबर म्हणया. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमीन. समुदाय खातीर खेरीत मागणी. प्रार्थना. देवा, मोगान तुज्या पोरचेक तुवें रचली आनी काकुतीन तिची सोडवण केली. आयज आमी शेपें समुदायाक भेट करता आनी तांचे पासत खेरीत भाशेन मागता. समुदायाक तुवें कुटुंब स्थापले.
आणि क्रिस्ता आणि पवित्र सभे मध्ये वचतल्या एकवटाचो उपकार करून तुझी खुशी जाली. तर आम्ही मागता तुझ्या नावान हांगा एकवटलेल्या या समुदायाच्या भाव भयणीचेर भरपूर तुझा आशीर्वाद घाल. हे परी या शेपे समुदायात एका मोगान एकवटलेली आसात ती आपल्या आत्मीक उर्बेन आणि तीन मागण्यान एकामेकाक मजत दिवंक शिकूंक एकामेकाचो गरजान पावंक आणि आपल्या उतरांनी आणि कोन्यांनी भावाताची परगटणारा जावं. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. उसो पवित्र देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर या तुमच्या समुदायाचेर आनी की कुटुंबाचे देवान भरपूर आशीर्वाद घालूं. म्हज्या बाबू पयले सुवातेर हांव तुमकां सगळ्यांक काळ जाणटान देव बरें करूं म्हणटा. तुवें आमकां आमच्या तरणाट्यांक बरे भाशेन येवकार दिली. पुतांच्या नांवान तुमकां काळ जाणटान देव बरें करूं म्हणटाना काय बरे भाशेन हो देखावो तुमी दाखयलो. इन्क्वायरीनी सायबीन वालांकीन सायबीन कशी दिसताली बरें दिसलें. तर बरो तुकस घेवन भायर घेवन बरे दाखते हो देखावो तुमी दाखयलो देखून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी फावटी तुमकां सगळ्यांक आमी फातिमा साबणीची विनोदी देवाचो सुभाम आशिल्लो तुमचेर मागताना आनी फावटी तुमकां सगळ्यांक काळ जाणटान देव बरें करूं म्हणटा आनी देव बरें तुमकां सगळ्यांक